सध्या आम्ही पळयता तो हळणचो किल्लो। तुमकां दिसता की ह्या हळणच्या किल्ल्यार फाटल्या 4 वर्सांक एक सायड तेची कोसळ्ळी आणि गोवा 365 तेचो रिपोर्ट सुद्धा मारलेलो की हो हळणचो किल्लो आसा तो एक सायड तेची पडलेली आसा आणि आम्ही हायलाइट केल्या उपरांत ती परत डागडुजी करून मातशीशी रिपेर केलेली, कारण थंयच्यान मोपा हो सारको लागीं आसा। आणि जर मोपाक जर कोणय जर टुरिस्ट आसा ना जाल्यार जे कोण भायर वचपी लोक आसता, जर एरोप्लेन जर तांकां डिले जाले, लेट जालो जाल्यार टाइमपास जर करतलो जाल्यार मोपाच्यान हळण फोर्टाचेर येवन थंय तांकां रावं येता। थंय इतली बरी प्लेस आसा की आतां पळोवन गेल्यार तो 4 जाग्यार फुटलेलो आसा आणि म्हाका दिसता तो कोसळत आसा आणि सरकाराचे लक्षच ना कशें दिसता। ह्या वर्सा पावस खूब पडलो ताका लागून 3 जाग्याचेर परत कोसळ्ळा। असोच जर तो कोसळत रावलो जाल्यार म्हाका दिसता आनी फुडल्या 5 वर्सांनी थंय फक्त फातर आणि माती इतलेच उरतले आणि हांगासर फोर्ट आसलोलो इतलेच कोणाक सांगपाक मागीर उरतले अशें दिसता।